जो माशे टू काणकोण न्यू ब्रिज आणि ह्या ब्रिजा मदल्यान नदी गेल्यात आणि ह्यो गालजीबाग समुद्राक मेळटा आनीक सगळे जे उदक आसा वयल्यान दोंगराले व्हांवता ते सगळे समुद्रान वता पूण उदक वचपाच्यो ज्यो वाटे आसात ज्यो ब्लॉक जाल्यात तुमी पळोवपाक शकतात। ही सगळी रेती आसा ती उदक वचपाच्या वाटेर जे समुद्रान उदक वता त्या वाटेर आशिल्ल्या कारणान हे सगळे ब्लॉक जाला। आनी हे पयलीं हांगा ही झाडां बिडां अशी नाशिल्ली पूण आतां ही रेती येवन हांगा सगळी राविल्ल्या कारणान हे सगळे ब्लॉक जाला आनीक समुद्रान वचपाचें पाणी जे आसा तें हांगा ब्लॉक जाता आनी ताका लागून हांगा वारंवार बुट्टी येता आनी उदक वचपाची वाट नाशिल्ल्यान उदक फुकटान लोकांची घरां शॉपान उदक वता आनी ती बी पडटात। खरी म्हणटा जाल्यार रेती वेवसाय जेन्ना चालू आशिल्लो तेन्ना अशें नाशिल्लें आनी जेन्ना रेती काडटाले तेन्ना उदक सुरक्षीत वतालें पूण ह्या 10 वर्सांक रेती काडपाची बंद केल्ल्यान न्हंयी सगल्यो पुरवल्यात आनीक ताका लागून समुद्रान उदक वच नाशिल्ल्यान हे सगळे आतां बुडपाक लागलां। हे काणकोण तालुक्याच्या माशे ह्या गांवांत हे असो प्रॉब्लेम घडिल्लो आसा। आज तुम्ही पळयला हांगसर जी एकठांय जाला हांगा उदकाचो फ्री फ्लो जायना भितर आनी लगभग उदकाची जी फ्री फ्लो जावपाची वाट बंद जाल्ली आसा आनी त्या कारणाक लागून हांगासर उदक ब्लॉक जाता आनी बुट्टी येता। तर जे कोण रिवर नॅविगेशन कोण ते अधिकारी आसात ताणें मातशें लक्ष घालचें एखादें डिसिल्टींग केल्लें जाल्यार म्हाका दिसना इतलो प्रॉब्लेम जाता आशिल्लो। सो तांचे कडेन रिक्वेस्ट करता तुमी डिसिल्टींग करून उदकाची वाट जी आसा ती सोडून दिवची आनी अशें फुडें फुडें फुडाराक जे बूड येवपाची आहा ती बंद करची। काणकोण तालुक्याच्या माशे लोलये काणकोण गोवा आमी आयज हांगा आसात। हांगा कितें जालां की खुबश्यो नदी ज्यो गालजीबाग समुद्र आसा त्या समुद्राक मेळटा आनीक नदीचें पाणी जे डोंगरावयलें पाणी नदीन येता आनी नदीचें समुद्रान वता त्या टायमार हांगा डिस्टर्बन्स जाता तुमी पळोवपाक शकतात। आमची भुरगेपणान हें अशें नाशिल्लें पूण जेन्ना रेती काडपाचें बंद जालें तेन्ना जी रेती जड आसा ती रेती येवन पळय हांगा स्टॉप जाली आनी ताका लागून उदक वचपाच्यो वाटी बंद जाल्यात। एक वाटेन लोकांनी दोंगर कोसळून डोंगराची माती जी आसा ती नदीन येता नदीची माती येता ती हांगा लागता आनी हांगा रेती आशिल्ल्यान ते मुखार वच नाशिल्ल्या कारणान आतां माश्यांक खंय तरी बुडपाची संभावना आसा। ताका लागून कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन पब्लीक मागतात की माशेचो गांव नश्ट आनी भ्रश्ट जावचे परस जातले बेगीन ही रेती काडची आनीक लोकांक राहत दिवची। त्याच बरोबर काही कडेन पयलीं रेती काडटाले व्हाळांतली रेती काडटाले समुद्रांतली रेती काडटाले ते खंय तरी स्टॉप जाल्ल्या कारणान ही बुट्टीची परिस्थिती येता उदक फुगून लोकांची घरां शॉपां पडटात। ताका लागून लोकांनी डिमांड केला की जातले बेगीन सरकारान हाजेर विचार करून जी रेती वेवसाय बंद आसा तो सुरू करचो आनीक लोकांक राहत दिवची। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकर काणकोण।